भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की साम 119 वर्स 116 तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक अर्घ दिता आसतना हे उबो अपूर्वायचे उतार पळया. तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे बसयल्ले त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. आज शुक्राच्या दिसा म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आज म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. हो सगळो म्हयनो म्हाका निराशी जावंक दिनाका. ह्या सगळ्या म्हयन्यान आशिर्वाद आनी बेसवां अनुभव करचे सकत आज म्हज्या जिवितांत देवय सुम्या म्हणून मागया. ह्या प्रत्येक तरां सगळो म्हयनो देवाचे तर वाचूंक रिपीट करूंक ते उतर आमच्या कुडीचे विश्वांनी भरून येवचे खातीर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर वर्स 117 म्हणटा की म्हाका आदार दी आनी म्हाका तारण मेळटलें. तुज्या कायद्याचेर हांव सदांच नदर लावन रावता. तुज्या कायद्याचेर हो सगळो मेसो म्हयनो मोरये मायक समर्पिल्लो म्हयनो आमी एक कुटाम जावन आज कुटुंबांत माय अमोग शांती समाधान मागण्याचो स्पिरीट वाडोवन येवं दी. मागण्याचो स्पिरीट ह्या दिसांनी आमकां काजारां फंक्शनां जायतीं आसात म्हज्या मोगाचेर. बरें जाल्यार तुमी हजारांनी भाव भयणी हर एक दिसा ह्या मागण्यान भाग घेवन आसात तुमी. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी. ह्या दिसांनी मेच्या म्हयन्यांत आमी चड आनी चड येवक्रिस्ताच्या लागीं रावया. येवक्रिस्तांत एक जावन रावया. मिस्साच्या बलिदानान भाग घेवन रावया. हर सकाळी येवक्रिस्तांतल्या जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेवया आनी ताची सकत आमी अनुभव करून ह्या गायनांत जेजूक अर्घ दिवन म्हणया वेळा जेजू वाकणया ताका आमी स्तुती करया. सुम्या तुझे उतार आज म्हाका जिवीत दिता म्हणून म्हणया वेळा. सुम्या तुझे उतार वै सुम्या देवो मुझे जिणिये आराधना तुका जेजू काराचे वाटे तुकाच महिमा जेजू. मुझा आदार सुम्या तुझे उतार सुम्या तुझे उतार देवो मुझे जिणिये तुझे उतरां सकत आसा बोळ आसा पदवी आसा. तुझ्या आत्म्यान आज म्हाका भर सुम्या जेजू. तुझ्या कृपेन आज म्हाका भर सुम्या जेजू. आयचो दीस आमी सुम्येच्या हातान समर्पीत कर मागया. ताची पदवी आज आमी अनुभव करया. आज खंय तो नेता म्हाका आदार. साम 121 1 2 3 म्हणटा की सर्वेस्परा तो नेता म्हाका आदार. ताणें रचना सर्ग आनी संवसार. ताणेंच रचना सर्ग आनी संवसार.
आज आमची जिवीत त्याच्या हातान समर्पण दिया. ताची काकूत आनी ताची पदवी अनुभव करून म्हण ह्या वेळार जेसू शांतारा मारी जेसू तुझ्या अभ्यासावानी म्हाका बोर जेसू तुझ्या कृपेन म्हाका बोर तुझ्या ध्यानान म्हाका बोर उलय सुम्या वय सुम्या उलय सुम्या उलय आता उलय सुम्या उलय आता उलय सुम्या हांव आयकता सुम्या तुझे उतार अंकाराचे वाटे प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू आज त्या सुम्याक अर्घ दिता आसतना सकाळचो वेळ तुमचो नंदण जाल्लो जावं दी, आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरलो जावं दी. परत म्हज्या मोगाच्या आंगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया, त्या सुम्याक अर्घ दिवया. हांव विणा उडपी थावन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचें शिकप ग्रॅज्युएशन जावन तो बऱ्या कामाच्या सोदण्यार आसलो. तशें ताणें कामा खातीर एक कंपनीक एप्लाय केल्लें आनी तो त्या कामा खातीर राखवल आसलो. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर 8 म्हयने थावन पळोवन आसल्या. हांव सदां 3 वरांचें आराधन तशें सकाळचें तशें सांजेचें मागणें पळयन आसली. आनी हांवें पुता कडेन सांगलें, तूं ब्रदर प्रकाशा कडेन तुज्या कामा खातीर मागोवंक पेटिशन घाल म्हूण. आनी ताणें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ताणें ताका किर्तन 121 तशेंच जेरेमिया 32:27 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी हांव आनी म्हजो पूत मागण्या वेळार तशें घडये घडये ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या. तशें पोर पास्का फेस्ता उपरांत जमच्या काकुळतेच्या फेस्ताच्या नव्यानांत आमी भक्तीपणी कामा खातीर मागोन आसल्या. तशें 6व्या दिसाचें नव्यान जाल्ल्या उपरांत थोड्या वेळान म्हज्या पुताच्या एप्लाय केल्ल्या कंपनींत थावन म्हज्या पुताक फोन आयले आनी ताणें सांगलें, तुमी फाल्यां इंटरव्यूक येयचें म्हूण. आनी तो दुसऱ्या दिसा इंटरव्यूक गेलो. त्या इंटरव्यून तो फास जालो आनी ताका काम मेळ्ळें. हे देवूळ आजाप केला. धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्घ दितां. तशें आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक तशें ताच्या टिमाक तशेंच पाद्राबांक देव बरें करूं म्हणटा. देव तांकां बरी भलायकी दिवन सदांच राखून व्हरूं दी. तशें ताज्या कुटुंबाच्यांकय सदांच राखून व्हरूं दी म्हूण देवा कडेन मागतां. अर्घ तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. अलेलुया अलेलुया अलेलुया. हांव लिल्ली कोडयाळतान म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक बाईक टायर पंक्चर जावन मण्ण्यांत रगत क्लॉट जावन 6 दीस ICUंत आसलो. मागीर मोतीरेचेर समा उलयनासलो. मागीर म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें. तशें हांवें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ब्रदर प्रकाशान किर्तन 41:3 जेरेमिया 33:6 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सकाळीं सांजेर दनपारां सगळो वेळेर रिपीट करनूच आसल्या. ताच्या उपरांत भिकान कट्यारेचेर वचून आयल्या. मागीर दुसऱ्याच दिसा आमचो पूत कामाक वचूंक सुरू केलो. हेजे व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. जावं ताका जेजू अर्घ आनी होगळाप. ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशा खातीर हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिसस. लव यू जिसस. हालेलुया हालेलुया. सिराक चॅप्टर 51 वर्स 1 to 6 पर्यंत भो आपुरबायने सकाळचे उत्साह म्हणया. सर्वेस्परा मुझ्या राया हांव तुका अर्घ दिता. देवा म्हज्या सडवंदरा हांव तुजी स्तुती करता. तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय. मरणांतलो म्हाका वाटयलोय. निंदा करतल्याच्या जिबेच्या पासांतलो
फोट मारतल्याच्या वंटांतलो म्हाका निवारलोय म्हज्या दुस्मना मुखार तुवें म्हजो आदार जालोय आनी तुवें म्हाका वाटयलोय तुजे शुभम काकुळतीन आनी तुज्या नांवाच्या महिमेन म्हाका ग्रासूंक रावतल्याच्या पासांतलो म्हजो जीव काडून सोदतल्याच्या हातांतलो हांवें सोंसिल्ल्या जायत्या कश्टांतलो म्हाका वेडो घाल्ल्या आख्यांतलो हांवें पेटोवंक नातल्या उज्यांतलो पाताळाच्या खोल गर्भांतलो मेळे जिबेंतलो आनी फटकिऱ्या शब्दांतलो राया मुखार म्हजो आरोप लायतल्या अप्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय आज त्या देवाक अर्गायता आसतना ताका आमी स्तुती करया वाकणी आनी परत 2 टेस्टिमनी आसा आमी आयकुया. I am Irene from Mangalore. I wish to give testimony of my niece Swedel. She is supposed to give birth in the last week of May. But on April 21st, my niece Reshma sent me a message saying, Swedel is taken to the hospital. Please pray for the normal delivery. Immediately I sent a message to Brother Prakash and team. I asked my niece also to pray continuously with faith. And by the grace of God, Swedel had a normal delivery. Both the child and mother are safe, and after a few days they were discharged from the hospital. I thank God for His protection. Sincerely thank you, Brother Prakash and team, for bringing people closer to God through your prayers and service. Thank you, Jesus. Argantuka Somya, Hoglaptuka Somya. प्रेज द लॉर्ड. हांव शांती सल्दाना अहमदाबाद तावनू म्हजी टेस्टमनी सांगूंक आशेता. सुमार 2 वर्सां पयलें म्हज्या दोळ्यां भितर केसुळ्यो जावंक सुरू जाल्ल्यो. हांवें घरचेंच वखद केलें जाल्यार कांयच बरें पोवन म्हाका जावंक ना. सुमार 1 वर्स जालें आनी हांव भियेलीं. केसुळ्यो आपापींच फुटून रगत वेतालें. गूण जालें म्हूण हांव चिंतना परत दुसऱ्या जाग्यार येतालीं आनी अशें आसतना म्हज्या धुवेकी तशेंच जावंक सुरू जालें. ताच्या दोळ्यां भितर केसुळ्यो जावंक सुरू जाल्यो आनी आमी दोगांयनी कितलें वखद केलें जाल्यारय कांय सुमार जावंक ना. तितल्यार म्हाका म्हजे एक मोगाळ इश्टीन मेठिल्डा ताचो उडास आयलो. तेगे धाडय ब्रदर प्रकाशाचें अडोरेशन आनी हिलींग प्रेयरा विशयान म्हाका लिंक्स धाडटालें आनी हांव म्हाका वेळ मेळटना ते धाडय एटेंड करतालीं. सो हांवें ताका ह्या विशयान सांगलें आनी ताणें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज करून तांचे लागीं तावन एक वर्ड ऑफ गॉड म्हजे खातीर धाडलें. आनी ताच्या उपरांत हांवें सदां दीस तेरसा वेळार काम करतना ह्या केदाडा म्हाका सादी जातालें ते दाडा ही देवाची उतरां हांव उसारतालीं आनी म्हज्या धुवेकी हांव सांगतालीं आनी आमी दोगांयनी आयच्या दिसाय मागण्यांत आमी ही उतरां उसारता आनी 1.5 वर्सां उपरांत म्हाका आनी म्हज्या धुवेक जेजून संपूर्ण तरान गूण केला. हांव काळजान तावन देवाक अर्गां दितां. आमकां दोगांयकी ताणें गूण केल्ल्या पासत आनी प्रत्येक जावन काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी म्हजे फ्रेंड मेटिल्डा ताकाय आनी सर याजकांक आनी आमचे पासत मागल्ल्या हर एकल्यांक देवाची धराळ बेसावां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर जेजू घालून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा प्रत्येक सगळो म्हयनो आमचो आशिर्वाद असो आनी बेसांवाचो जावं दी. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 53 पळय घडीभर आमी देखून जेजून तांकां म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही मनुष्य पुताचे मांस केल्ल्या खेरीत आनी ताचे रगत पियेल्ल्या खेरीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. मनुष्य पुताचे मांस केल्ल्या खेरीत रगत पियेल्ल्या खेरीत ह्या हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमकां सकाळीच्या वेळार मेळचें. मिसाचें बलिदान जेजूचें मांस आनी रगत आमकां जीव दिवचें तसलें जिवीत दिवचें तसलें मांस हें जावन आसा. मुखार जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू मिसाचें बलिदान सिंपलाचें न्ही आनी सदांचें संवयेचें न्ही. म्हज्या हर एक अनुभव करून येतलें वयस जाल्यार परतून वाचचें तें सेंटन्स आमी जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव. हे संवसार सासणीक जीव
ससनाचो जीव आसा ताचे थंय सासणाचो जीव आसा मुखार आनी निमाण्या दिसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो हांव ताका जिवंत उठयतलो. निमाण्या दिसा म्हज्या मगचे न्हू आज प्रत्येक तर आमी हर एक सकाळच्या वेळा ताचे मांस सेवता आसतना ताचे रगत पियत आसतना आमी म्हणूंक जाय सुम्या म्हाका सासणी जिवीत फावो कर, सासणी जिवीत ह्या संवसाराच्या वसांतावन खोट्यापणांतावन म्हाका सुटका पळय. पण जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2 एक घडी पळया. हांव तुजे तन एक व्हड परसा उपसायतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. ह्या शुक्राराच्या दिसा ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दीस शुक्रारा आनी सगळो म्हयनो आमी एक आशिर्वादी जाल्ली जावंक जाय. आमी एक आशिर्वादी जाल्ली जावंक जाय. आशिर्वादीत आमच्या घराब्यांत न्ही, म्हज्या शेजारांतय, म्हज्या इश्टांतय, म्हज्या फ्रेंड्सांतय, एकामेकांतय आमी एक आशिर्वादी जाल्ली जावंक जाय. आमी कोणातय शिराप घेवचे तसले जावंक नजो. म्हज्या मगाचे न्हू आमी घडीत तुमकां म्हणटा बापूरबायचे घडीत, हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्ले घडीत. म्हज्या मगाचे न्हू हे घडीत अशें आसता कितल्याय पटी आमी कोणाकी दोळ्यान बोटां घालता, कोणाच्या दोळ्यान दुकां गळे शिता. आमचो म्हयनो तसलो हे म्हयनो जावंक नजो. मेळसो म्हयनो जावंक जाय. तूं एक आशिर्वादी जाल्लो जावंक जाय, आशिर्वादी जाल्लो. म्हज्या मगाचे न्हू एका एरियांत हांव पळोवन नासलो, हांव खंयच्या वेशे वेता आसतना आतां न्ही सुमार वर्सां पयले तेन्ना बांगडे बारी सवाय. आनी म्हज्या मगाचे न्हू ही भयण म्हणा लागली की तो मस्तेवाला येवंका न्ही. ताणें म्हणलें जावं पुरो 100क 5 बांगडे. ती म्हणून ना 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 उरली परत 7 दितात, म्हाका 7 दिवंकूच जाय. ती म्हणून ना बाय परवडना, तुका मात्र 5 दिवचे, उरल्यांक 4च दिवचे. म्हज्या मगाचे न्हू तिणें झगडे केले आनी तिणें 7 घेतलेच ताचेर जबरदस्ती. आनी ती म्हणा लागली हे एरियान म्हजे द्वारे तुका वळख, कितल्या लोकांक म्हजे द्वारे तुका वळख आसा, कित्याक हांवें तांकां सगळ्यांक आज सांगलां. तो बावडो म्हज्या मगाचे न्हू बेजारार खंतीर म्हणल्यार बरी गेलो फाटी 100 रुपया घेवन गेलो. म्हज्या मगाचे न्हू दुसऱ्या दिसा म्हज्या मगाचे न्हू आनी हांव तेन्ना मागणा आसलो आनी यस आमी पळयलें तिका कळीत ना. म्हज्या मगाचे न्हू हे 2 दीस ही भयण कठीण पिड्यान सांपडली आनी ती म्हणा लागली की मागीर म्हज्या कडेन ब्रदर म्हज्या खातीर माग, हांव कठीण पिड्यान आसा. कितें जालें, कठीण पोटान दूख म्हाका कित्याक म्हण कळीत ना. 2 दीस उपरांत तिका जावन हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जाली. 1 वीक हॉस्पिटलांत, लास्ट 1 विकांत एक दीस हॉस्पिटलांत गेलो आनी मागणें केलें म्हज्या मगाचे न्हू. आनी मागणें केल्ल्या वेळार हांवें तिका शिदा क्लियरली म्हणलें बाये आमी कोणाकी दुखयताली जावंक नजो, कोणाच्या दोळ्यांतले दुकां गळे शिताली जावंक नजो. जें कितें देवान दिलां तातूंत आमी समाधानी रावूंक जाय. 5 बांगडे केल्यार पोटाक आस, 7 बांगडे केल्यार पोटाक आस. म्हज्या मगाचे न्हू तातूंत कांय चड उणें जायना. आशा आमच्या जिवितान बरी न्ही. आशे द्वारे कोणाकी निरासपणाक आमी घालूंक नजो. आशे द्वारे कोणाची मोना काळजां तुटोवंक नजो. आशे द्वारे कोणाकी आमी कोणाच्या दोळ्यांतले दुकां गळे शितले जावंक नजो. म्हज्या मगाचे न्हू एक आशे द्वारे हे भयणी म्हज्या जिवितान म्हज्या ओवर म्हणटा रे त्या दिसांनी घट्ट केलें जावं फॉर वॉट एवर आमकां कळीत ना जाल्यार मुखार घडिल्ली घडीत मात्र 7 दीस हॉस्पिटलांत जावं फॉर बांगड्या द्वारेच म्हणूंक जायना, खंयच्याय कारणा द्वारे. कित्याक म्हणल्यार आज आमी कोणांतल्या दोळ्यांतले दुकां गळोवंक नसो. त्या खातीर हो म्हयनो त्या देवाचे उतार म्हणटा की आज तूं जातलो एक आशिर्वादीत आनी तुजे द्वारे आज जायतलो आशिर्वादी जावंक जाय. आज म्हज्या मगाचे न्हू जावं फुडो एक भाजी विकतल्यांक तूं एक 200 रुपया सामान घेतलें जाल्यार बऱ्या रितीन घे. ताणें दिल्ल्या जेवण त्या भाजयेंत तुका समाधान आनी तुवें दिल्ल्या पयशांनी ताजें जिवितांत समाधान आसूंक जाय. समाधान आसूंक जाय. जावं फुडो हांव म्हजें संवय आसा म्हज्या मगाचे न्हू हांव इस्रायल 11 वर्सां काम करनासलो. 11 वर्सां 6-7 वर्सां एका व्हडल्या बंगल्यान काम करनासलो. लंडनची ती मॅडम आमची जावन आसा वर्सां 2च पटी येताली. हांवें सांगलां तुमकां जायते पटी. आनी ह्या मॅडमीन केदाळाय काम करता आसतना कितेंय काम करता आसतना ती म्हाका बरो पाग दिता आनी तिचे उतार थँक्यू थँक्यू थँक्यू. आनी कितेंय म्हणी चूक जाल्यार सॉरी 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 थँक्यू आसाच. म्हाका पयलीं एकदम इरिटेशन जातालें कित्याक काय थँक्स म्हणटा इतले पयशे दिता म्हाका कित्याक थँक्स म्हणटा. आनी कितें चूक जालें ती बॉस तिणें कितें सॉरी म्हणचें आमी सॉरी म्हणचें हें म्हज्या मतींत आसलें. म्हज्या मगाचे न्हू
सुमार 7 वर्सां तिच्या सांगात रावून म्हाकाय ते संवयचे जाले. आतां खंय भाजी घेवन कितेंय घेवंक येता हांव थँक्स म्हणटा, कितें सुद्दां सॉरी म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगचेर आज हांव तिच्या द्वारे शिकलो. आमच्या जिवितांत आसूंक जाय कितेंय सोडून सॉरी, कितेंय सोडून थँक्स, कितेंय बरेंपण थँक्स, कितेंय घेता थँक्स. म्हज्या मगचेर ह्या म्हयन्यान आमी एकामेकाले बऱ्या रितीन जिवया. हांव जावंक जाय एकल्या म्हाका जिवितां आशिर्वाद. हांव जावंक जाय हेडसनाच्या जिवितां आशिर्वाद दित. हांव जावंक जाय हेनरीच्या जिवितां आशिर्वाद दित. हांव जावंक जाय रॉयसनाच्या जिवितां आशिर्वाद दित. हांव जावंक जाय ऑल्विनाच्या जिवितां आशिर्वाद दित. न्हय की म्हजे द्वारे ताणें खंतीन बुडचें तसलो हांव जावंक नसो. म्हजे द्वारे ताणें असमाधान बुडचें तसलो हांव जावंक नसो. म्हज्या द्वारे ताच्या दोळ्यांतल्या दुकां गळचें तसलो आनी निरासपणान वेचत असलो व्यक्ती हांव तांच्या जिवितांत जावंक कारण जावंक नसो. परतून पळय निर्गमनांत 22:16 म्हणटा, एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 4, हांव सर्गांतल्यान उंड्याचो पावस झडटलो, उंड्याचो पावस. निर्गमन एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 म्हणटा की तुमच्या वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केले सुवातेर तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुतांक तुमच्या मुखार धाडटलो. एक दुतांक ह्या मेच्या म्हयन्यान हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. तो दूत खंयच्या सुवातेर तुवें पावोवंक जाय त्या सुवातेर तुका व्हरून पावयतलो. आज म्हज्या मगचेर देवाचेर पातयेणी दवरला वेळार देव आपल्या दुतांक धाडून तुका राखता आनी तुका सांबाळटा. ह्या मेच्या म्हयन्यान ती आशिर्वादां आमी मागोवंक जाय. आमचो रायटात वयर बरें म्हणया, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, ह्या म्हयन्यांत म्हज्या मुखल्यान तुज्या दुतांक धाड सोम्या, तुज्या दुतांक धाड सोम्या. सोम्या जेजू, कश्टाक हांव वळख जायनाशें, इराऱ्याक हांव वळख जायनाशें, हेरांक वायट करतलो हांव जायनाशें. तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर जेजू, तुज्या दैवीक सक्त्यान म्हाका भर जेजू, तुज्या कृपेन म्हाका भर जेजू. हांव भितर वेता आसतना, हांव भायर येता आसतना एक आशिर्वादी जाल्लो जावं दी. सोम्या जेजू, म्हजी चिन्नां म्हज्या कुडीचे सर विश्वे आशिर्वादी जाल्ले कर जेजू, आशिर्वादी जाल्ले कर जेजू. सोम्या जेजू, म्हजी जीब आशिर्वादी जाल्ली जावं दी. म्हज्या जिबेंतावन उसारची हर एक उतरां आशिर्वादाची जावं दी. म्हजी जीब ह्या म्हयन्यांत शिरापी जाल्ली जायना जावं दी. म्हज्या जेजू, तुज्या रक्तान म्हजो आत्मा, म्हजी चिन्नां, म्हजी कूड, म्हज्या कुडीचे सर विश्वे नितळ कर जेजू, निर्मळ कर जेजू. सोम्या जेजू, आमच्या मागूंक सांगल्यांक, आयसीयूंत असल्यांक, व्हेंटिलेटर असल्यांक, मरणाच्या तणीर असल्यांक, कोणा ऑपरेशन म्हण थारायला, कोणी पैणार वेचेर आसात, कामाच्या सोदण्यार आसात, कश्टान आसात, इरारायन आसात, आमच्या लागीं माग म्हणला, जायती पॅटिशनां दिला. ह्या जण एकल्या भाव भयणाक तुज्या बेसांवांनी भर जेजू, तुज्या पदव्यान भर जेजू. हो म्हयनो तांच्या जिवितांत एक आशिर्वादी जाल्लो जावं दी. बेसांवांनी भरलो जावं दी, कृपेन भरलो जावं दी, तेण्यान भरलो जावं दी. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हज्या राया, म्हज्या सोम्या, म्हज्या सोडवंदरा ह्या म्हयन्यांत तूं आमकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर, तुज्या मोगा लागीं एक कंद व्हर. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोम्या जेजू, ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा ह्या सकाळच्या वेळार आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमच्या भुरग्यां वेळार राखून व्हर, आमचे कुटुंब राखून व्हर, आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद देवून येवं दी. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार जेजू, सर्गीच्या सक्त्यान आमकां भर जेजू. हाताखाली कामां पोंता पवय, सर्गीच्या सक्त्यान तूं आमकां भर जेजू. दुबळी काय, इराराय, पयशांचे उण्यापण, अस्कर
घे आमचे तर नपयस जाऊन दी आमच्या बँकात ह्या महिन्यात बॅलन्स उरोवन दी आमची वखदाक चड पैसे खर्च नासतना बरी भलायकी ह्या महिन्यात आमकां फावत जाऊन दी बरो बिझनेस जाऊन दी तुझ्या रक्तान आमकां नितळगा सगळ्या कार्याचे तुझे आशीर्वाद देवन येऊन दी तुझ्या पदव्यान बोरचेचो तुझी कृपा आमच्या जिवित वळण होती म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता प्रायज द लॉर्ड म्हज्या भगतचनो प्रत्येक देवाक आज आमी अर्घ दिवया वाकणया ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार बो अपूर्वान कुमसार जाय मेळ्ळार अवकाश मिसाच्या बलिदानान भाग घेया आराधनान भाग घेया प्रत्येक तरान कोणाक याद आज जाता तितली भाव भयणी आज मिसाच्या बलिदानान भाग घेया पयलो शुक्रार जावन आसा आशिर्वादचो दीस तुमकां जण एकला फावत जावं दी प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेनो हांवें सांगल्या प्रमाणे फाल्यां सांजेर हांव मँगलोर आसतलो फाल्यां सांजेर हांव मँगलोर आसतलो पेरवाय म्हणल्यार सुवातेर फातिमा मायेची फिरगत जावन आसा मुच्चेरा पदावू पेरवाय त्या सुवातेर फाल्यां आनी परवा हांव 2 दीस आसतलो दयाकन म्हज्या मोगाचेनो जाता तितली भाव भयणी फाल्यां सांजेर 5 वरांचे मिसाकच हजार जाया ताचे मागीर अर्घा वाकणी आराधन हांव आनी फादर आल्बन आसतलो तशें परवा आयताराच्या दिसा मेची 8 तारीख सकाळी 9 तावन 1:30 वरां पर्यंत हांव आनी फादर प्रवीण आसतलो प्रवीण मोंतेरो म्हज्या मोगाचेनो सकाळी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन अर्घा वाकणी आराधनांत आमी सम्या अर्घा दिवन 2 दीस आमी सम्या सांगाता कस करया आनी जायती अद्भुत आनी अजापां तुमच्या भावार्थाद्वारे तुम्ही त्यास अनुभव करया आमेन परचार टेस्टिमनी आयकुया आशिर्वाद दीस देव तुमकां फाव करून दी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव प्रिया हांव यूकेसून म्हाजी टेस्टिमनी दिता हांव रास बरें नासलेलें म्हाजे शिरयो दुखताले आनी म्हाजे दोनी हातीचे शिरयो रास दुखताले अशें दिसतालें म्हाजे शिरयो आतांच फुट्टात अशें दिसतालें म्हाका डॉक्टरागेर वचूंक जायना हांगासर कित्याक हांव रेजिस्टर ना हांगासर यूकेक मागीर तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक हांवें म्हाजें प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलेलें ब्रदर प्रकाशान म्हाका साम 121 साम 7 साम 30 साम 2 धाडलेलें म्हाका टायम मेळ्ळा तशी हांव वाचतालें सांजे साकणीक दनपारांक वाचतालें हांव ओकोतूच म्हणून हांव तें वाचतालें म्हाजे जेजूचें रगतूच म्हणून हांव घेतालें आनी आंगाचें म्हाजें आनी तें वाचतालें हांव आयज म्हाका म्हाजे धन्या जेजून म्हाका बरें करलेलें हांव जेजूक अर्घा आनी महिमा दिता जय जय तुका जेजू महिमा तुका जेजू वखणी तुका जेजू थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमांक देव बरो करून तुमकां सगल्यांक म्हाका मागलेले पासून म्हाका थँक्यू जेजस Jesus, महिमा तुका जेजू प्रेज यू जेजस 2010 म्हाका जायते प्रॉब्लेम जाले न्हिदेचे म्हाका न्हिदी नासली म्हाका सारकी न्हीद म्हजी गेली म्हाजे 2000 जायते मेडिसीन घेतले डॉक्टर बी दाखयले म्हाका कांय बरें पडूंक ना 2015 हांवें सगळें सोडलें म्हाजी म्हाका बरी म्हणपाक लागली ब्रदर प्रकाशाचें लिंक डावनलोड करून हांवें ब्रदर प्रकाशाचें लिंक डावनलोड केलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें साम 46 वर्स 1 हांव सदांच म्हणटालें म्हाका तें बऱ्याक पडलें आतां म्हाका न्हीद येता थँक्यू जीजस म्हाजें तशें पांयां बी रायट लेग जायतो दुखतालो आनी वळटालो म्हजो पांयो आनी दोनी पांयां ताटां उलपतालीं म्हजी जळटालीं सारकी ती बी म्हाका बऱ्याक पडली आनी म्हाका कामाचें बी गायलें म्हाका बरें काम फाव करूं म्हाका कामूय बी बरें फाव केलां देवान थँक्यू जीजस आनी तशें म्हज्या पुताक हांवें पेटिशन घातलें पीटी एग्जामीक सिटाक तेकळ जायनासलें दोनी वयर तो काणासलो हांवें वर्ड पेटिशन घातलेलें तें पेटिशन घातलें कॉलेजींत गेलें तेन्ना तेणें मोर देन 25 केले थँक्यू जीजस हे सगळें बरें कामां आनी बरेपणा पासत हांव तुका अर्गां दिता दुनिया आनी थँक्यू म्हणटा जेजू तुवें आमच्या लायफान ब्रदर प्रकाश हाडून आमचे सगल्यो वचून आमचे वचून सॉल्व करूंक थँक्यू जीजस थँक्यू ब्रदर प्रकाश तुका आनी तुजे टिमीक आनी तुका सदांच देवान भलायकी फाव करूं आनी देवाचें काम तूं सदांच मुखार व्हरोन तुका बरी भलायकी तुका फाव करूं दुनिया थँक्यू जीजस प्रेस धालो हांव ट्रिजा वसयतान उलयतां म्हजी टेस्टिमनी दिवंक भोव आशें येता हांव म्हजो दावो दोळो आनी उजो पांय मस्त दुखतालो आनी दाव्या दोळ्यांत म्हाका बायबल रीड करूंकूच जायनासलें अक्षरां दिसनासलीं हांवें
प्रकाश डिसोजाक वॉयस मेसेज धाडलें. ताणें म्हाका देवाचें उतार किर्तन 46:7 आनी म्हाका किर्तन 121:7 दिलें. हांव तें सदां रिपीट करतालें बाय हार्ट करून सदां करता दलबार सरेस्पर तुजें जाका देव तुजें कोटें सगळ्या वायटान सरेस्पर तुका राखतलो आनी तुजो जीव सांबाळटलो म्हणून सदांय बसतालीं हांव आनी ताजें मागणें हांव तिनूय पुटी आयकतालें. आतां म्हजी भलायकी बारी बरी आसा आनी म्हाका चलोवंक बरें जाता आनी म्हाका बायबल रीड करूंक दिसता पुराय कितें आनी ताणें ताज्या टिमांनी म्हाका मागता म्हणून सांगिल्लें. तांच्या मागण्या निमतान हांव बरी जालें आनी प्रकाश डिसोजाच्या दिल्ल्या वर्ड्सान हांव मस्त बरी जाली. देव तांकां बरें करूं दी तांच्या टिमाक देव तांकां बरें करूं दी म्हणून मागता हांव. हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हाय, म्हजें नांव स्टीव. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव दुबय हांगासर विजिटींग विजार कामा खातीर आयिल्लो, बट 2 weeks हांव रुमार रावलो. म्हाका खंयचेंय काम मेळूं ना. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें हांव डेली रिपीट करना आहलो. आफ्टर अ वीक म्हाका इंटरव्यूक कॉल येयलें. सो हांव इंटरव्यू अटेंड जावन म्हाका तिणें सांगलें नेक्स्ट डे जॉयन जावंक. देवांतलें अजाप केल्लें तेणें देवाक वरदान दिता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पांगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, थँक यू जिजस.